नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. फातोड्डे मतदारसंघातल्या 10 आनी 11व्या वॉर्डात 2 कोटी रुपया खर्च करून रस्त्याचे हॉटमिक्सिंग डांबरीकरण करपाचें काम काल आमदार विजय सरदेसाय आनी नगरसेवक आनी कामगार हांच्या हाजिरेंत सुरू जालें. ह्या वावरांत BPS क्लबा फाटल्यान पाजीफोंड हांगाचो रस्तो, दामोदर साल वाठार, प्रेझेंटेशन कन्व्हेन्शन मुखार आशिल्लो रस्तो, नानुटेल हॉटेल फाटल्यान आनी हेर रस्ते सयत 7 किलोमीटर रस्त्यांच्या कामांचो तातूंत आस्पाव आसा. ह्या वेळार उलयतना आमदार विजय सरदेसाय हांणी फुडले 2 वर्सां हे रस्ते खणचे नात अशें सांगलें. ह्या वाठारांतलीं गटारां बांदपाचें आनी जमनी पोंदा केबल घालपाचें काम पुराय जालां. ही काम जावपाची उरिल्ल्यान ह्या रस्त्याचें हॉटमिक्सिंग डांबरीकरण करपाचें काम अडून उरिल्लें अशें आमदार सरदेसाय हांणी सांगलां. आदले केंद्रीय संरक्षण मंत्री आनी गोंयचे मुखेलमंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकर हांच्या जयंती निमतान आयज सकाळीं 9:30 वरांचेर मिरामार आशिल्ल्या तांच्या स्मृती थळाचेर खाशेली कार्यावळ जातली. मिरामार आशिल्ल्या तांच्या समाधीचेर मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आनी हेर मानेस्त पुष्पचक्र अर्पण करून तांकां आर्गां ओंपतले. 20 तारखेक जावपी जिल्लो पंचायत वेंचणुकेंत भारतीय जनता पार्टीन भाजपाचे 40 उमेदवार आशिल्ले जाल्यार भाजपा कडेन युती आशिल्ल्या मोगो पक्षान 3 उमेदवार उबे केल्यात. हे खेरीज 7 अपक्ष उमेदवारांक भाजप आनी मोगो पक्ष तेंको दितले अशी म्हायती भाजप प्रदेशाध्यक्ष दामोदर नायक हांणी काल पणजे जाल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार दिल्या. हे फावट भाजपान 80% नव्या मुखामळांक जिल्लो पंचायत वेंचणुकेंत संद दिला. जैत आमचीच जातली अशें ह्या वेळार दामोदर नायक हांणी म्हणलां. भारतीय जनता पार्टी आणि मोगो हांची युती आणि ह्या युतीद्वारा आशिल्ले आमचे सगळे 43 कॅन्डिडेट आणि अधिक 7 जण जे आसात तांकां इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट आसात तांकां आमी पाठिंबो दिवप अशें मेळून ह्या 50 जाग्यांनी भारतीय जनता पार्टी आणि मोगो मेळून हे निवडणूक लढयतात. येता त्या 20 तारखेक ह्या निवडणूक जातली. 18 तारखेक पाचांक जेन्ना प्रचार सोंपतलो तर 20 तारखेक हो निवडणूक जाले नंतर 22 तारखेक जातो रिजल्ट. सगळे पक्षान दोन्ही मिळून उलोवणी करून मोगोचे 3 आणि आमचे 40 असे 43 जणांचे सगळे उमेदवारी आणि नाम सकट पडू शकत. मोगो आनी भाजप पक्षाची विचारसरणी जुळटा. हे फावट जिल्लो पंचायत वेंचणुकेंत भाजप आनी मोगो पक्षान उबे केल्ले उमेदवार जैतिवंत जातले असो विस्वास मोगो पक्षाचे अध्यक्ष दीपक ढवळीकर हांणी ह्या वेळार उलयतना व्यक्त केला. युती आमची 2022 निवडणूक झाल्यानंतर जाते, कारण आम्ही दोन्ही पक्ष जे आसा ते समविचारी पक्ष, आमचे विचार एकमेकांक जुळटा आणि त्या प्रगती जातली सगळ्या माध्यमांतल्यान. जाल्यार ह्या युतीची गोंयांत अत्यंत आवश्यकता आसा आणि लोकांनी ताका बरो प्रतिसाद पयलीं दिल्लो आसा आणि आतांय दिता. कोंकण मराठी परिशद गोंय ह्या संस्थेचें 21वें शेकोटी साहित्य संमेलन आयज आनी फाल्यां म्हळ्यार शेनवारा 13 आनी आयतारा 14 डिसेंबराक म्हापशा जातलें. पयल्या दिसाची कार्यावळ श्री बोडगेश्वर संस्थानाच्या आवारांत जातली जाल्यार दुसऱ्या दिसाची कार्यावळ श्री लक्ष्मीनारायण संस्थानच्या सभाघरांत जातली. ह्या संमेलनाक उद्घाटक कविता बोरकर, मुखेल सोयरे प्राध्यापक विनय मडगांवकर हाजीर रावतले अशें आयोजकांनी कळीत केलां. ह्या साहित्य संमेलनांत वेगवेगळ्यो साहित्यीक कार्यावळी, रांगोळी प्रदर्शन, पुस्तक प्रदर्शन, साहित्य महोत्सव, संगीत कार्यावळ, वेगवेगळी कला प्रदर्शनां, आमंत्रीत कवी परिशद, चाफा कवी परिशद, बौद्धीक सत्रां, साहित्य परिसंवाद, स्वता बरयल्ल्या साहित्याचें वाचन, उक्ते परिसंवाद आनी हेर कार्यावळी जातल्यो. गोवा प्रदेश साने गुरुजी कथामाळा आनी सरकाराचे कला आनी संस्कृती खातें हांच्या जोड पालवान 14 तारखेक 38वो अखिल गोवा शिक्षक पालक कथाकथन मेळावो दिवचल हांगा जातलो. दनपरां 2:30 वरांचेर दिवचलच्या बाबा सावयकर सेवा ट्रस्ट सभाघर, सोनार पेठ दिवचल हांगा हो मेळावो जातलो. ह्या मेळाव्यांत चडांत चड शिक्षकांनी आनी पालकांनी वांटेकार जावचें अशें आवाहन गोंय प्रदेश साने गुरुजी कथामाळेचे अध्यक्ष अशोक तिळवी हांणी केलां. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण आयज पणजेंत चडांत चड तापमान 33 ते 34 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 19 ते 20 अंश सेल्सियस नोंद जालां. दिवचल म्हालांतल्या कारापूर तिस्कावेल्या डॉ. के.बी. हेडगेवार विद्यामंदिराच्या 2 विद्यार्थ्यांची राष्ट्रीय दोरी उडी सर्ती खातीर गोंयच्या पंगडान निवड जाल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.